Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. रामनाथी सुरू आशिल्ल्या अखिल भारतीय हिंदू राष्ट्र अधिवेशनात देवळांचे पुनर्निर्माणाचो विशय आयलो. देशभर चालू आशिल्ले मोहिमे विशीं म्हायती उलोवप्यांनी अधिवेशनात दिली. गोंयांत देवळांचेर चर्ची उब्यो जाल्यात अशा गजालींची मुळा मेरेन खंय वचपाचें थारलां. पाडलेल्या देवळाच्या प्रत्येक देवळाच्या ठिकाणी चर्च उबी केल्या. पोर्तुगीज आनी चर्च हे दोगूय सांगाताक, तर अश्यो सगळ्याच ठिकाणी आसा. म्हणजे सादारणपणे 1000भर मंदिरां गोंयांत तोडलीं आनी बऱ्याचशा ठिकाणी तातूंत चर्चीस उब्यो आसा. अर्थात ह्या सगळ्यांच्या मुळाशी वचपाचें आमी ठरयलां. हिंदू देवळां, हिंदू स्थानां जीं आसा धर्माची, ती कोणाक हांगा घेवपाचो अधिकार ना. ती जन्मसिद्ध अधिकार हिंदू समाजाचो हांगाचे आसा. आदोगारांची बरी टीम ह्यो केशी हाताळटात. पुरावे एकठांय करून पुराय अभ्यास करून केस मांडटात. गोंयांतूय मोहिमेचे संकेत. सिर्फ ये विषय काशी का या मथुरा का या भोजशाला का नहीं है, और भी जगह ऐसी स्थिति उत्पन्न होते हुए दिख रही है. जो मंदिर गुलामी काल में तोड़े गए हैं, विध्वंस किए गए हैं, और जहाँ पे उसका तोड़ने का प्रूफ मिलता है, तो वहाँ पे हमारी लीगल टीम उसका रिसर्च करती, रिसर्च वर्क करती है, और अगर एक्सटेंसिव मटेरियल मिलता है जिसके बेसिस पे केस कोर्ट में खड़ा हो सकता है, तो उसमें हम कोर्ट में एक न्यायालयीन लड़ाई और न्यायालयीन संघर्ष करते हैं. गोंयांतूय ध्वंस देवळां विशीं पुरावे, दायज, दस्तावेज मेळत जाल्यार भाविकांनी मंदिर महासंघाक दिवचे म्हूण उलो. आप लोग जो भी गोमांतक के हैं, ऐसे कहीं भी मंदिर हैं, वहाँ पेपर्स लाइए. हमारे पास बहुत बड़ा पैनल है, हमारे विशेषज्ञ हैं, वो उसका उद्धार करने के लिए हम लोग ये लड़ाई लड़ेंगे, ताल ठोंक रहे हैं इसके बीच में. जे कोण भक्तगण आसा जांचे कडेन अशे तरेची मंदिरांची जी कितें बांदणी आसा किंवा पोर्तुगीज काळान जी मंदिरां उद्ध्वस्त जाली तांचे संदर्भात जर कितें तुमचे कडेन कागदपत्रां आसा, दस्तावेज आसा, कितें म्हायती आसा जाल्यार सगळी एकत्रीत संकलन करण्याचो प्रयत्न हांगासर चल्ला. गोमंतक मंदिर महासंघा कडेन तुमी संपर्क करचो. सगळे टीम वकिलांची आयज राष्ट्रीय स्तराचेर मदत करपाक फुडें सरसावल्ले आसा. Bureau report, Prudent.